ऍक्च्युली काल राती त्यांच्यानी त्यांची एक मीटिंग झाली दिसता. ऑपोजिट त्यांच्या आधी एक मीटिंग झाली, त्यांची प्लॅनिंग झाली. प्लॅनिंग जाऊन हे आयज त्यांच्यानी फ्रायडे आफ्टर नमाज त्यांच्यानी एक क्रायम केला आणि इथून हा अक्रम म्हणतो तो तेणे ताका सुरी मारली आणि तिथून महबूब मकानदार हा आणि इथून प्लॅनिंगान आहा मेन म्हणटा तो साबीर खानूय आसा. हितून साबीर खान, अल्ताफ, आलम, मागीर तो रिजवान म्हणटा एकला आणि तिथून आनी एकले थोडे जाण आहा. ते ग्रुप करून त्यांच्यानी प्लॅनिंग करून आफ्टर PSI वयतकच किंवा प्रॉब्लेम बी सगळो सॉर्ट जाल्लो, कांयच प्रॉब्लेम नाशिल्लो. PSI जसो गेला ताका त्यांच्यानी सुरी मारली. आमी आता हांगा न्याय मेळपा लागून रावला. 15 जाण आसा न्हू, अरेस्ट तुमी तांकां करना जाय, पण आमी ते बॉडी कशेंच काडपाना, बॉडी आमी तशेंच दवरतले. ते मागीर तुमी पळोवन घेवपाचे कितें जातले ते, आमी कितें करता ते तुमी घेवपाचे कितें करता. सगळ्यांक अरेस्ट सगळ्यांक अरेस्ट करपाचे. मागणी आसा. एक सीएम आमी रिक्वेस्ट करता, सीएमाकूय आमकां प्लीज ते डॉक्टर प्रमोद सावंताक आमची एक रिक्वेस्ट आसा की ते 15 जाण कोण आहा प्लॅनिंगान तांकां सगळ्यांक अरेस्ट करचे. बाब दामू नायका पासून आमी प्रेसिडेंट बाब दामू नायका पासून रिक्वेस्ट मागता हे मातशे हितून ह्या मॅटरान पर्सनली मातशे हाऊसिंग बोर्डाच्या मॅटरान मातशे पर्सनली पळोवपाचे. फुडें करता ते मेंटल सर्टिफिकेट हे ते म्हणून दाखोवन वयता. ते कितें करता ताका यूज करता. अल्ताफ तो महबूब आनी तेगे भाव ते सगळे गुंडा भशेन करता. एवरी टायम फर्स्ट टायम न्हू हेजे पयलीं सुद्दां तेमी सुरी हाडला. आमी दोळ्यांनी पळयला. आमी आख्खे कितले वाड्याचे कितले आनी सगळे स्टेटमेंट दितले. 100 जाणां सुद्दां आसा आमचे कडेन, सगळे आमी स्टेटमेंट दितले. आमी ओके बसपाना आसा. कित्याक तेंगे कित्याक ते आमकां केन्ना मेळपा जाय. आणि कितले ते 15 जाण कोण आशिल्ले आशिल्ले ते ते कोण आशिल्ले येवन अरेस्ट ताका अरेस्ट करना अरेस्ट जाल्यार करपा आमी ते जाय. बॉडी कशेंच आनी आमी म्हाका सांग, ते कोण काय करना तो धांवना. तेमी काय केला म्हणून तो हांगच्यान धांवला. बोरी पर्यंत धांवला तो. आमी बोरी पर्यंत फाटले लागले तेगे बाबा. बेश्टे कोण धांवना, कोण मनीस करना पळय तो धांवना. तो कित्याक धांवला. अब तक कितने अरेस्ट हुए थे? देखिए, एक इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ था स्टैबिंग का. तो जो इंजर्ड आदमी था उसको हॉस्पिटल लेके गए थे. उस टाइम पर बाद में हॉस्पिटल ले जाने के बाद उसकी मौत हो गई. तो उसके बाद हम लोग उसमें 302 का मर्डर का एक केस रजिस्टर कर रहे हैं. अभी तक फिलहाल हमने 2 लोगों को अप्रीहेंड किया हुआ है और उसमें बाकी लोगों का इन्वेस्टिगेशन चल रही है कि कौन इन्वॉल्व है, क्या कैसे हुआ. तो उसमें जैसे ही हम केस रजिस्टर करते हैं आगे और लोगों को अरेस्ट करेंगे. अरेस्ट हुआ उनका नाम क्या है सर? अरे उसका नाम मैं आप लोगों को देता हूँ. सर वो अभी लोग बता रहे हैं कि 15 जन शामिल थे, उनको अरेस्ट किए बगैर वो बॉडी नहीं लेंगे. इसमें हम लोग रजिस्टर कर रहे हैं और जिसका नाम आएगा हम उनको सबको अरेस्ट करेंगे. Okay, और वो बोल रहे हैं कि जब वहाँ अटैक हुआ तब उधर पुलिस खड़ी थी, जो पुलिस ने कुछ एक्शन नहीं लिया, वैसा भी स्टेटमेंट. देखिए, उसमें रेगुलर है, फ्राइडे के टाइम पे थोड़ा सा इशू रहता है तो हमारा पुलिस का प्रेजेंस वहाँ रहता है. तो उसमें हम लोगों ने देखा तो उसमें और दूसरी जगह पर इंसिडेंट चल रहा था तो पुलिस वहाँ पर इंगेज थी. बाकी अगर ऐसा है तो हम लोग इसमें और इसको फिलहाल थोड़ा सा जांच करेंगे. अगर कुछ आता है तो उसमें फर्दर एक्शन लेंगे. एक्यूज जो है उसके पास कुछ मेंटल होने की सर्टिफिकेट है, इसके वजह से वो हर बार छूट रहा है. ऐसा कुछ मैंने नहीं किया. इसका विल लुक इनटू. मर्डर वेपन मिला सर, मिल गया, रिकवर हो.